Like, subscribe, and get notified. शिंगो फुलोंग राया पावरे हरी शेबईचा बावलं पावलदारी ढोलताश तण तण तणायचा माथ्यावर शिकण्याचं भार वाढायचा काजींच्या चौरार कोगुळ गायता ओसय ओसय तुका पैता घुमटाच्या चावीत तर हातात होता नशे खोलायचा घुमटाची धाम गोयचे वारे गोयची झाडा पेडा आणि दर्याची ल्हारा गायतात ओसय ओसय ढोलतात एकाच ढोलाच्या तालार घुमचे कटर घुम गोय सज्ज जाला गोंयकार फेटे मारून तयार जाल्यात गोयचो शिगमो फुलोवपाक डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम गोंय सरकार घडोवन हाडटा शिगमोत्सव 2026 5 मार्च ते 18 मार्च मजगती गोयच्या वेगवेगळ्या शारांनी हो उत्सव जातलो चलात तर एकठांय येऊन गोयच्या सांस्कृतिक गिरेस्तकायेचो आनंद घेऊया मनवूया शिगमोत्सव 2026. Chief Minister Pramod Sawant paid tribute to Goa's first Chief Minister, the late Dayanand Bandodkar, on his birth anniversary. Fondly known as Bhau Saheb, Dayanand Bandodkar served as Chief Minister of Goa from 1963 to 1973. He is remembered for his visionary leadership and significant contribution to the state's early development and welfare of the common people. गोयचे भाग्य विधाते स्वर्गेस्त भाऊसाहेब बांदोडकर गोयचे पहिले मुख्यमंत्री हांचो आज जयंती तांच्या जयंतीच्या निमित्तान तांकां आदरांजली दिवपा खातीर हांव आमदार जी तारोलकर MGPचे अध्यक्ष बाब दीपक ढवळीकर आनी CS आनी ॲडमिनिस्ट्रेशनातले सगळे जुन्या सचिवालयाचेर आनी नवीन सचिवालयात बांदलेल्या ह्या पुतळ्याचेर तांकां आदरांजली दिवपाक हांगासर आज आमी आयिल्ले भाऊसाहेब बांदोडकरांक सातत्यात गोयच्यो कंटिन्युअसली म्हणजे आमी तशें म्हणटा की 4th जनरेशन आतां म्हणजे फ्रिडम फायटर गेली 60 वर्सां कंटिन्युअसली तांकां याद करता उगडास करता तांच्यांनी केल्ल्या कामाचो उल्लेख हो सातत्यात जाता म्हणजे एड्युकेशन सेक्टर आसतलें इंडस्ट्रियलायझेशन आसतलें त्यांच्या सेक्टरांत तांच्यांनी गोंयची केल्ली उदरगत ही आमच्या मुखार आसा आनी ताज्याय फुडें सातत्यात आमी तांकां याद करीत रावतले हांव परत एकदां गोंयच्या लोकांच्या वतीन आनी गोंयच्या सरकाराच्या वतीन तांकां आदरांजली दिता